ख्रिस्ताच्या मगाच्या भावन आणि भयणीनो, आम्ही आदवेंत काळाक मस्त लागीं जाते आसा आणि ह्या दिसांनी चड आणि चड जेजूच्या येण्या विशांत आणि ताका मेळल्या तिरस्कारा विशांत रिजेक्शना विशांत आम्ही ऐकते आसा आणि आयच्या दिसा जेजू जेरुजलेमाक गेल्लो, जेरुजलेम शहराक पळोवन तो रडता. आम्ही खंयची फिल्म पळोवच्या पहिले एक ॲड येता, खंयचे ॲड कळी जाले मस्त येता. तांचे पैकी एक ही पट्टणक्के येनागिदे एल्लवू चेन्नागित्तु कळ्ळे खंयचे नेक्स्ट टाइम पळया. हे तंबाखू आणि किती पुरा केल्यार किती बरं जाता म्हणून सांगू सुरू जावचे, ही पट्टणके येनागिदे. तसे जेजू आज तसेच म्हणता इज्रायल जेरुजलेमाक पळोवन ही पट्टणके येनागिदे. तुम्ही भस्मासुरा म्हणून ऐकला गे, एक ऐकला गे भस्मासुरा, ताणें किदें केल्लें? भस्मासुरा म्हणलें एक राक्षस आसलो, ताणें देवा लागीं विचारलें, ताणें एक वरां काण गेल्लें. तेणें कितें आणी आप पडलें सगळें खबर जायचें म्हणून पळय गे. निमाणें कसो मेलो तो तासो आसा ताच्याच माथ्यार दवरलो, ताचें नांव भस्मासुरा म्हणून. आपणाक ताणेंच नाश करून घेण गेलो. तशें जेजू आज जेरुजलेमाक पळयता आसतना अशेंच म्हणटा, सगळें केलां जेरुजलेमा खातीर देवान, पूण आज ताणें वेची वाट पळयवन जेजू रडटा आनी म्हणटा तुम्ही तुमची नासाची वाट येदोळ सुरसून जाल्या, आतां कांय कोणें कांय करूंक जायना. पळय जू देवांक जेरुजलेम म्हळ्यार बारीकसो व्हडलें नांव मात्र न्हय अभिमान. आमकां हर एक जेरुजलेम इज्रायल म्हळ्यार बरें खुशी न्ही संतोश, पूण जेरुजलेमांत इज्रायलांत आनी इज्रायलांत कडचीं कामां आज पळयल्यार आमी रडोवंक आसा. कितलीं झगडीं जाता आसात, कितें कितें जाता आसा, फॅलेस्टिनाचेर खंयच्या रितीन अटॅक्स ते आसात, आनी कितें करते आसात, पूण आमी इल्लेशें आमकां सॉफ्ट कॉर्नर इज्रायला विशयांत आनी जेरुजलेमा विशयांत, पूण जेरुजलेमान इज्रायलान करचीं कामां पळयल्यार संवसाराक आमकां आज दिसते आसात. पूण त्या वेळार जू देवांक जेरुजलेम शहर, जेरुजलेम टेंपल एक व्हरते अभिमानाची गजाल. खंयचीय ते सोंड दितात, पूण जेरुजलेम सोंड दिवंक ते तयार नातले. पयलें जेरुजलेम तें बांदिल्लें तुमकां कळीत आसा सलमावराया, तें बांदूंक एक 7 वर्सां काण गेलें. पूण आनी एक कडेन आमी आयकता जुवांच्या वांजिलांत दुसऱ्या अध्यायेंत जेजू म्हणटा पळय जेरुजलेमाक वचून हाका टेंपलाक वचून हे टेंपल मोडून उडया आनी हांव 3 दिसांनी बांदतां. तेदाळ ते कितें म्हणटात, हे बांदूंक 40 वर्सां लागल्यांत. हांवें म्हळें सलमावन बांदिल्लें 7 वर्सांनी, हे खंयचे आनी एक सलमावन बांदिल्लें खंयच्यागी काळार दुस्मानांनी येवन जायते नाश केल्ले. पण ताच्या उपरांत हेरोदीन बांदिल्लें सेकेंड टेंपल, दुसरें टेंपल, तें ताका 40 आनी 100 वर्सां लागलीं बांदूंक. बांदूंक म्हळ्यार तें इल्लें विस्तार करून बरें करून व्हडलें करून बांदलें. आनी टेंपल कोणाक जाय आसलें, देवाक जाय आसलें गे, देवाक जाय तें नाका जाल्लें. लोकांनी विसारन खाण गेलें आमकां देवाक हाचेर खंयचेर सुरू तावन ताका काण घेवन भोवन भोवन पुरो जालें, ताका एक गर्भाधवंक जाय म्हूण आशा आयिल्ली कोणाक, दाविदाक. पूण देवान दाविदाक सांगलें तुवें म्हाका टेंपल बांदूंक जायना, कित्याक तुवें जायतें रगत वाडयलां, देखून तुज्यान जावचें ना, तुजो पोत बांदतलो. आनी सलमावन तें बांदलें. सलमावन टेंपल बांदले उपरांत जो देवाक एक विशेश कितें कळीत आसलें म्हळ्यार देव त्या टेंपलांत आसा, देव त्या टेंपलांत रावता. देखून एका गोश्टीन संतोश आनी एका गोश्टीन इल्लेशें भंय आसलें, कित्याक जेरुजलेम टेंपलांत देव आसा, वस्ती करता. पूण दीस वेता वेता आसतना कितें जाता, विसर पडटा, देव आसा म्हणी विसर पडटा. आनी टेंपलांत देव आसा म्हूण विसर पडून टेंपलाच्या भायर व्हडली शांतत्व सुरू जाता आनी निमाणें अन्यायी आनीत तो सोसून व्हरिना म्हण कळीत आसल्यारय खंयच्याय रितीचे फटी, खंयच्याय रितीचे आनी तिचें जिवीत तो सोसून व्हरिना म्हण कळीत आसल्यारय तें सगळें कर्ण देवाक विसरून सोडटात.
आणि असे असताना मंदिरा विरोध कोणी उलयल्यार म्हणजे रागार जाती तर पूण देवा विरोध कितें केल्यारय तांकां ते पडोन वचूंक ना. तसल्या एका परिस्थितीक ते येवन पावले आणि निमाणे देव मनशाचे रूप घेऊन जेजू क्रिस्तस थंयसर येता आणि जेजू म्हणता जर तुम्ही आज तुमचे दोळे उघडणं पळयले जाल्यार समाधानाक व्हरता ती पावयता ती वाट खंयची म्हण तुमकां कळीत आसले जाल्यार म्हळ्यार सर्वेस परस तांकां भेटोवंक आयलो. जो हांव सांगता सर्वेस परस तांकां भेटोवंक आयलो पूण ते ताका वळखले ना, संसार ताका वळखलो ना. हे सगळें पळयत आसतना जेजू एका गोश्टीन जे कितें ते कितें करतात म्हणून तो जाणा आनी मुखार कितें घडोवंक आसा तेय जाणा. आमी चिंतचे नाका जेजूक आतां जावचें मात्र कळीत न्ही, मुखार तुज्या जिवितांत कितें जाता हे कळीत आसा. खंयच्या आज कितें तूं डिसिजन खाण कितें त्या डिसिजनाचे रिजल्ट कितें म्हूण देव जाणा आसा, जेजू क्रिस्त जाणा आसा. तेंचे कडले जेरुजलेमा थंय कित्याक जेजूक क्लियरली जेरुजलेम शहर कितें जातलें, जेरुजलेम टेंपल कितें जातलें म्हूण तो जाणा आसा. देखून तो सांगता पत्रार पातोर उरचो ना, दुस्मान वेडो घालतले आनी बंद करून विचार करतले, भुरग्यां बळांक ते नाश करतले. आनी हो अति व्हडलो प्रवाद जेजून जेरुजलेमा विरोध केल्लो आनी तो सत जालें. हें सत जालें कित्याक जेजू मरून एक 35 की 40 वर्सां भितर 78 रोमाघरांनी धाड घालून सगळें जेरुजलेम टेंपल नाश केलें आनी उरलें कितें, आज कितें उरलां जेरुजलेमांत? जेरुजलेम टेंपल आसा गी, टेंपल आसा गी ना, खाली एक वणद आसा, वेलिंग वॉल म्हणटा. थंयसर जुदे वचून तकली दडावन विळाप करता, विळाप करतात. आजून ते परतून बांदूंक साध जावंक ना. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आतां आमी कितें म्हणचे, देवा जेजू आसा एक जाल्लो की कांय करूंक जायना तसल्या परिस्थितीक पावल्लो की आमी जाणा देवान आमकां हर एकल्याक एक एक आमी विसवण करूंक एक स्वातंत्र्य दिलां, फ्रिडम. आनी देवान आमकां स्वातंत्र्य दिल्या उपरांत त्या आमच्या स्वातंत्र्य विरोध देव बिलकूल कितेंय फोर्स करिना. कित्याक मनशाक जाणवाय दिल्या आनी तो कितें निर्धार करता ताचेर वचून देव बांदून हाडटा. देखून हांगासर आमी पळयता जेरुजलेम टेंपलांत आसचे, टेंपला भायर आसचे याजक आनी तशें सुदेव दिसान दीस आपणाच्या स्वार्था खातीर ते जिवंक लागले, सर्व तेचे खोटेपण करूंक लागले, सर्व तेचे अन्याय करूंक लागले, कसलीच नीत दुबल्या धाकट्यांक करिनासतना आपणाचेच राज बाजूंक लागले. आनी जेजू हें पळयता आनी चिंता हांवें आनी कितें सडीत करूंक जाय, हांवें आनी कितें म्हजें जिवीत मात्र दिवेत ताचे सडीत हांवें कितें करूंक जाय. मुगाच्या भावान आनी भयणीनो, ही गजाल टेंपलाची जेरुजलेम टेंपलाची जाल्यार आज जेजू आमच्या जिविता विशांत विचारूंक पुरो. ही पट्टणकी येना कितें, नम्मा पट्टणकी येना कितें, पळया आमच्या समुदाया भितर जावं पुरो, आमच्या भोंवतणी पळयत आसतना, आमच्या कुटुंबांनी पळयत आसतना कितल्या मापान डिविजन आयल्यान पळया, कितली डिविजन आयल्यान, कितल्या रितीन काली उरल्या एक वणद आमकां रडोवंक मात्र. आमच्या घरांत आमी पळयत आमचे आल्तार कशी आसा, आमी जें कितें बैलान करता तें आमचे भितर कितें आमी पाती येता म्हणल्याचें एक्सप्रेशन वय गी, जें कितें आमी वॉट वी बिलीव इन वी प्रोजेक्ट इट. कितें भायर आमी दाखयता तें आमी कितें भितर आसांव आनी भितर कितें चिंताव आनी भोगता म्हणल्याचो एक गुर्तो. आज आमचीं घरां बरीं बांदता बरें, पूण आल्तार कशी आसा आनी आमची आल्मार कशी आसा, आल्तार कितली व्हड आसा आनी आमची कबाटां कितलीं व्हड आसा, आमचे आल्तार कितली व्हड आसा, आमची टीवी कितली व्हड आसा. तुमच्या मलगडेकरांनी तुमी पळयलां आल्तारी कितलो व्हडलो मान आसुल्लो, कित्याक देवविरांत तांच्या काळजांत आसली, देखून ताचें एक्सप्रेशन जावन ती आल्तार आसली, तितली व्हड आसली. पूण आज जेजू एका पाली बरी हुमकळटा वेगळे एका खिळ्याक, एक आल्तार ना प्रोपर म्हळ्यार जें कितें आमी पात येता तेंचो आमी करता. आनी हाचे वरवीं आमी सगळो पुरो न्ही आमकां देवघरांत आसा जाल्यार तुमी दाखयताच आसा म्हणून तें सगळें मिनिमायज जायना, तें कितलें ताका मान दिजें तितलो आमी दिता उंच. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, असले एका संदर्भाक आमी पावले जें कितें प्रायमरी गरजेचें जायचें तें सोडून बाकीचें सगळें आमी करते आसा.
कितें आमकां निजायकी गरजेचें तें सोडून बाकीचें सगळ्यांचें आमकां इंट्रस्ट आसा आनी खंयचें गरजेचें तातूंत आमी इंट्रस्ट रोखडायला. ही एक आमच्या नाशाचें कारण जातें आसा. दुसरें, आज मलगडी आमची वजी जाल्यांत भुरगीं वळचे भजी जाल्यात. पळय गे, तुमी जर तुमची भुरगीं बऱ्यान पळयतात देवाक अर्गां दिया, हजार वांटेनी अर्गां दिया. कित्याक कितलेशे आवय बापाय आसात घरांत समाधानान जियोवंक सोडिनात आसली भुरगीं आसात. आनी तशेंच आज वाडोवन येवचीं भुरगीं पळया, तांचे भितर एक इल्लोसोपणी आत्मविश्वास आसा की इल्लेशें कॉन्फिडन्स कितेंय करूंक, खंयसर वचोंक, कितेंय कोणाडे उलोवंक, कितें पण करूंक, कांय पण आसा की तांकां पोस करचें, तांकां सांगाचें, वचाचें तांच्या फाटल्यान. पळय गी वळचे भजन येसता आनी कितें, खंय पूण इल्लेशें धैर्य आसा की तांच्या जिवितांत कितें आयलें हांव रावतां, कितें म्हणी करता ना. पळय असले एक नासाची वाट आमच्या कुटुंबांनी येते आसा. त्या विशयान आमी सत्राय दिवंक जाय. आनी तिसऱ्यान आमी पळयता आमचे संभ्रम चड जाल्यात, सॅक्रिफीस उणें जाल्यात. संभ्रम व्हडले व्हडले जाल्यात, सॅक्रिफीस उणें जाल्यात. आनी तशेंच मुखार आमी पळयता जाग्या खातीर आमी वण्टी बांदते आसात, वण्टे भितर दुकांनी रडोवन आसात. पळय जाग्या खातीर हर एक कुटुंबांत, हर एक भाव भयणी मदें, भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें कितलें झगडें जाते आसा. म्हळ्यार आमी एक एक वण्टी उबारते आसा आनी दोनी कुशीनी रावून रडते आसा. आमकां कळीत ना आमी खंय वयता आसा म्हणून. ही एक कर्क आमच्या जिवितांत आयिल्लें. आनी निमाणें आज आमी पळयत आमच्या भोंवतणी सगळें विकाळ जालां. खाण जावं दी, जेवण जावं दी, उदक जावं दी, वारें जावं दी, सगळें विकळ जालां. आमचीं पोपसां मात्र पोकळ जाल्यात. आमी जें कितें खावन पियोन उस्वास घेवन इतलें विकाळ तें आमचे भितर भरलां की आमची कूड खंयच्याय एक ल्हान संतीक रेसिस्ट करूंक जायना तसल्या परिस्थितीक आमी येवन पावल्या. पळया असली वाट डेकेडन्स आमच्या जिवितांत येते आसा, आमच्या जिवितांत नासाची वाट येते आसा. तर मगाच्या भावांनी भयणी येजू म्हणटा समाधानाची वाट तुका कळिल्ली जाल्यार आज आमी कितेंगी बऱ्यापणांत आसता. पयल्यान आमी करूंक जाय आसले विसरून सोडले एक विशय आसा, देवाक आनी मनशाक एकामेकाक गौरव दिवचो. गौरव दिवचो म्हणटाना पयल्यान गौरव दिवंक सुलभ. आमच्या कुटुंबांत आसच्या, आमच्या प्रायस्त मलगड्या वडिलांक, आमच्या आवय बापायक एकामेकाक गौरव दिनासतना जिवचें कितलेशें आसा. देवाक आनी पयल्याक आमच्या भाव भयणीक गौरव दिवचे, ही एक मेळट आमी खडयेत. दुसरें, देवाच्या कृपेचेर होंदून रावचें. आमीच सगळें करता म्हळ्यार जायना. आमी कितलें वतडल्यार कितें कितें केल्यार जायना. देवाची कृपा आमकां जायचें म्हणलें एक सत आमकां कळीत आसूंक जाय. तिसरें, गाय बांदूंक वावरचें. गाये दोळ मस्त जाल्यात, मस्त गाय जाल्यात. ते खंय पूण समा करूंक जातात की आमच्या कुटुंबांत भायर सोडया, म्हज्या कुटुंबांत जाल्ले गाय ते समा करूंक जातात की एकामेकाक ते सारके कर जिवंक आमकां साध्य आसा की साध्य जाल्यार ते प्रयत्न करचे गरजेचे. आनी निमाणें आमी जिपल्याच्या वर्सांत आसा परवसाचे यात्रेक आमी बरवसो सांगचो न्हय. पोर कितें हें वाचतना आयकलें वाचलें ह्या संवसारांत अती मोलादीक तुमी पगडावन घेवं येत आसलें हें कितें घे म्हळ्यार भरवसो. काय ताका मोल दिवंक जायना. जर तुमी भरवसो एक जिवितांत सोडलो मागीर जिवितांत मुखार कांय ना. त्या देखून आमी जिवकात पळयता इतलें सकट आसा ताच्या जिवितांत जावंक पुरो, सगळें आसा जावंक पुरो. एक घडये म्हज्या जिवितांत जालें आनी कितें ना म्हणून भरवसो एक फावटी सोडलो मनीस वाचना. देखून द मोस्ट एक्सपेन्सीव थिंग कितें आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत तो भरवसो. देखून कोणेय खंयच्याय घडये भरवसो साडिनासतना जिवच्याक आनी एक उलो आमकां आसा. हे सगळें समयाच्या आदारान करूंक आमी ताची कृपा मागया. थँक्यू फॉर वॉचिंग. Now please share this video to your close friend, subscribe to our channel and get every update instantly.